శత్రుడు హౌ సిత్తడిద నావు తీస్ వర్స లండన్ కామ్ కన్నా తా రిటైర్మెంట్ కానోన్ ఆయిల్యా హౌ ముజా దన్యా దేవా అర్గాన్ దితా అర్గాన్ తుకా బాపా అర్గాన్ తుకా పుతా అర్గాన్ తుకా పవిత్రోత్మ్యా ఓ తి తీస్ వర్స మకా జెజుచి ఓడోక్ నట్లీ పుణు 2020 హవే రితిల్ కెలి తే ఇట్లే పొట్టా వసన్ మకా ఇట్లే కాయ కాసు గావన పుణు ఓకే మై కళ్యాణ్ గెలి తేం బి ఓకే पूण दुसरे कडेन दोन तीन कडेन गेलीं अंधेरी थंय हांगा जायत्या जाग्यांनी हांव गेलीं पूण हांगा म्हाका देवाचें उतर मेळिल्लें हांगा म्हाका सुटका मेळिल्ले बरी खंयच मेळोवना कोणेंच दिवंक ना आमचो हो आत्मीक वडील फादर जेरी आनी आमचे हे चार भाव दिल्ले बरी कोणेंच उतर दिवंक ना ते म्हज्या जिवितांत जायते म्हाका बरेंपण मेळ्ळें आतां म्हाका देव कोण हांव कोण आनी म्हजो दुस्मान कोण म्हणून म्हाका समजलें ताका हांव साक्ष दितां आनी म्हाका देवाचें उतर जायते बटी जायते कडेन मेळ्ळां हांगा येवन हांव 17 वय आयिल्लीं त्या दाळा 19 म्हाका एक देवाचो ताळो किर्तन 146 सगळें किर्तन आलेलुया देवाक अर्गांदी म्हणून पूण मुखार तंतू आसा जो देव आमकां पोसता तो राखता सांबाळटा मनीस कांयच करूंक शकना फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरनाका मनशाबुताचेर विश्वास दवरिनाका कित्याक ताणें प्राण सोडलो म्हणटेच तो मातयेक येता तुजो विश्वास तुज्या देवाचेर दवर जेका जाकोबाच्या देवान आदार दिला ताचेर विश्वास दवर म्हणून म्हाका सांगिल्लें ताचे उपरांत मुखार सांगलां भुकेल्ल्यांक तो उंडो दिता दिश्ट नातिल्ल्यांक दोळे दिता बागोवन गेल्ल्यांक नीट उबें करता अशें जायते पटी म्हाका जायतीं उतरां मेळ्ळ्यांत पूण हांवें साक्ष दिवं ना आज हांव साक्ष दिता ही म्हज्या बावडटाची साक्ष एक देव नीज देव खरो देव कोण म्हणून म्हाका आज कळी जाला आनी ताच्या संगाता रावून जियेवंक हांव आशेतां आनी ह्या गांवांतूच म्हाका एक ल्हान घर बी पावो केलां देवान हांवें चूज केल्लें न्ही म्हज्या जेजून म्हाका चूज करून दिलां ताचेरय म्हजो देव बेसांव घालतलो आनी म्हाका शांतीन जियेवंक पावो करतलो त्या देवाक हांव महिमा दितां महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्रत्व्याक जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी तूं म्हजो मोग जावन आसाय तूं खरो इश्ट म्हजो खरो म्हजो राय खरो गवळी तूं जावन आसाय तूं गवळी जावन म्हाका चलोवन व्हर आनी म्हाकाच हांव तुज्या हातान घालतां हालेलुया हालेलुया हालेलुया